This is my Bible. हो I, म्हजो पवित्र आसा I believe what it हांव says. मानता जे कितें I believe it's ते God's बरयल्लें आसा eternal word. हें देवाचें सासणीक I उतर believe I will receive from the हांव word मानता की today. हेच उतरांसान हांव And I'll never, स्विकारतलें never आनी हे be the उपरांत same कधीच again. तशेंच हांव उरचें ना In Jesus' precious जेजूच्या name we pray. मोलादीक नांवान हांव प्रार्थना Amen. करता आमेन If in your life things don't happen which are impossible, then something is wrong with you. तुजे जिवितांत जे अशक्य गोष्टी आसा ते शक्य जायना जाल्यार तुजे जिवितांत कितें तरी चुकलां We believe in a God of impossible. आमी त्या देवाचेर विश्वास दवरता जो देव अशक्य आसा ते शक्य करून हाडटा If your life doesn't transcend to what God wants you to be, something is wrong with your faith. जरी तर देवाच्या इच्छा प्रमाण तुझे जिवीत त्या प्रमाण जायना जाल्यार त्या प्रमाण तुझे जिवीत घडोवन येयना जाल्यार कितें तरी तुजें चुकलेलें आसा And I would want that those who are listening to what I am speaking, आनी म्हाका जाय की जे लोक आयकतात जे कितें हांव प्रचार करता पळय ते by YouTube युट्यूबा वयर or by TV, दूरदर्शना वयर Facebook, फेसबुका वयर I encourage you now. हांव तुमकां प्रोत्साहीत करता आतां We believe in a God of impossible. आमी जो देव अशक्य आसा ते शक्य करून दाखयता त्या देवाचेर आमी विश्वास दवरता I want people who are mountain movers, if you have not moved it, you are the one, you need to stand and declare it. आनी म्हाका जाय की सोरी तो तुमच्या जिवितांत तुमी पर्वतां आनी दोंगर तुमी कुशीन काडूंक ना जाल्यार आतां हे वेळार तुमी कुशीन काडटले जाल्यार हे वेळार तुमी उबे रावचे You have to be connected to what I am speaking. आनी जे कितें हांव उलयतां तातूंत तुमी संपर्क रावंक जाय If I said if there is anybody who is a mountain mover, he needs to stand up and declare. आनी हांवें म्हणलें की जोरी तर हांगासर दोंगर कुशीन काडटा तसले व्यक्ती आसा जाल्यार हे वेळार ताणें उबे रावचें आनी ताणें ते घोशणा करचे It tells me the whole week so much of heaviness that is you all are going through. जोरी तर आख्खे सुमान भर कसले तरी एकदम जोडायसान तुमी पासा जाल्ले आसा जाल्यार Tell your जावन आसा. situation that you are a mountain mover. आनी तुज्या परिस्थितीत तूं घोशणा कर की तूं जावन आसा एक दोंगर कुशीन काडपी व्यक्ती At least your ears need to hear so that faith will rise in you. आनी सगळ्याकीन ओदेक जावन आसा की तुजे कानानूच तुवें तुजे कानाकूच आयकोंक जाय की तूं कितें उच्चारता पळय तें And visualize what is that mountain. तुजो भावार्थ वाडोंक जाय आनी तुवें दृश्य पळोवंक जाय की तुजे जिवितांत पर्वत कितें जावन आसा पळय तें Could be a financial problem, ते तुजे पयशाची परिस्थिती जावंक शकता could be a family situation, ते तुजी घरची परिस्थिती जावंक शकता could be some relationships, ते तुजी संबंधीत परिस्थिती जावंक शकता could be the things are not moving on, आनी हेंय जावंक शकता की तुजे जे फुडें सरोंक जाय तें सरोना some property issues. कसले बाटा बेसाची संकश्ट Tell the devil, I'm a mountain mover. देवसाराक तुमी घोशणा कर की हांव जावन आसा पर्वत कुशीन काडपी व्यक्ती When there is an anointing that will make you move the mountain, you need to catch that anointing. जेन्ना एक अभिषेक आसा ते अभिषेक जे दोंगर कुशीन काडून उडयता ती अभिषेक तुवें स्विकारूंक जाय आनी घट धरूंक जाय You need to speak to the air. who गरज you आसा are. की तुजे सरभोंवती जे वातावरण आसा त्या वाऱ्याक तुवें उलोवंक जाय So can I hear some mountain movies telling them, declaring तर themselves? म्हाज्यान आयकोंक जाता हे वेळार की जे कुशीन दोंगर कुशीन काडटा व्यक्ती ती आतां हे वेळार घोशणा करता आय एम अ माउंटेन मूविंग पर्सन नॉट बाय मायट नॉट Now speak to somebody side of you and say, you are a mountain mover too. Hallelujah, you are a mountain mover. You are a mountain mover. You are a mountain mover. It's time that the devil understands who we are in the Lord Jesus वेळ Christ. पावला की देवसरान सजमोन घेवंक जाय की आमी जेजू क्रिस्तान भितर कोण पळय ती Hallelujah. हालेलुया How many want to celebrate the victory today? कितकी जाण परबी मनोवंक सोदतात जेजू क्रिस्ताची जैताची Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारगा Yeah, say thank you, Jesus, and sit down, please. सो जेजूक दिन वासून तुमी बसचे हालेलुया ब्लेस यू लॉर्ड Hallelujah. हालेलुया These days I have been praying
ह्या दिसांनी हांव मागणें करतालो And there is so much that the Spirit of God is telling me. आनी इतके पवित्र आत्मो म्हाजे कडेन उलयता I will show you from the Bible हे कांटाळ who you जावन are. आसा. हांव पवित्र शास्त्रांसान तुमकां दाखय कोण पळय तूं. For us, it matters what आमकां- the Lord said about your life. तुजे जिविता बद्दल दुनियान कितें म्हटलेलें आसा तें आमी परवा करतात. Not the world, what makes you. पूण न्हय जे संवसार तुका घडोवन हाडटा ताजी परवा आमकां ना. You got to realize we have a big enemy. एक तुमी सजमन घेवंक जाय की आमचो दुस्मान व्हड आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Everybody has enemies. सगल्यांकूच दुस्मानां आसात. Why? कित्याक? Our war is not against flesh and blood, आमची झूज रक्ता मांसा वरवीं न्हय. against principalities and powers पूण शक्त्यो आनी प्रधाना of this वरवीं dark age. आनी ह्या काळुकाच्या युगांची. So don't you think ever in your life that you don't have enemies. तर तुमी केन्नाच चिंतचे न्हय की तुमचे कोणूच दुस्मान ना म्हूण. Jesus called the devil the god of this age. जेजून ह्या युगाच्या दुस्मानाक ताणें म्हटलें की तो जावन आसा ह्या युगांचो That देव. means the ruler of this worldly kingdom is your enemy. That ह्या means जो- you will have an enemy. ह्या संवसारी राज करता ताजो राजा जावन आसा तुजो दुस्मान. सो And तुजो the more दुस्मान you rise आसा. up in ministry and आनी in the जितके things of तुमी heaven, सेवेन उप्रासता आनी वयर सोदता तितके सोर्गींचे वस्तू you'll know he is there. सोर्गींच्या वस्तून तुमी उप्रासता तेन्ना तुमकां कळटा की तो तुमचो दुस्मान थंयसर आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Sometimes in small things you'll see that the devil is stopping you from not going beyond. केन्ना केन्ना ल्हान वस्तूंनी तुमी पळयतले की देव आसा तुमकां शिरकावन दवरता आनी फुडें सरोंक दिना. Hallelujah. हालेलुया. And you just have to know that you can and you will go ahead. आनी तुमकां तें कळोंक जाय की तुमच्यांनी फुडें सरोंक जाता आनी तुमी फुडें सरतले. If you don't upset and change your atmosphere around you, you are not in the presence of God. जे मेरेन तुजे सरभोंवती जे आत्मीक वातावरण आसा तें तूं हालयना जाल्यार तूं देवाच्या हाजीरपणान उपस्थितीन ना. There are portals which are blocked, आनी and these portals had to be fought every day. तुजे जिवितान It is not like one day you said every day you need to do that. For whatever your need is, there is a block somewhere. You have agreed with the wrong people. You prayed with the wrong people. There is something that is wrong that has happened in your life. Change it today. तुजे जिवितान जे उगडावण आसा जे तुका हाडायता तुजे आशिर्वाद मेळोंक घडये ते उगडावण जावन आसा चुकीचे लोकां सांगाता तुवें मागणें कोबलाताची मागणें केल्लें आसा ओ कितें तरी चूक जाल्लें आसा ती उगडावण आसा ते दर दिसा तुवें मान्यतायेन मागणें करूंक जाय की ती उगडावण बंद जावंक जाय ती एके दिसाचें वावर न्हय पूण अखंडीत एक चालू वावर जावन आसा. So stop seeing your enemy is your brother, your sister, your in-law, your mother-in-law, your granny, your neighbors. Stop looking they as the enemy. There is somebody big time behind that. Start attacking that fellow. जावं तुजी बायल जावं तुजो घोव जावं तुजी आजी आजो ओ तुमची घरची ती व्यक्ती जावन आसा तुमची दुस्मान ह्याचेर लक्ष दवरपाचें बंद करात आनी ह्याच्या फाटल्यान जो व्हड दुस्मान आसा ताचेर तुमी लक्ष दवरचें. Satan will make you keep busy with that person or somebody in the family, the granny or somebody. She is worshipping this, she is doing this, she is doing this, and you're focused. You're not realizing behind that there is a bigger entity that doesn't want you to have what is yours. सैतान तुमकां गुंतून दवरता ते लक्ष जे तुमी तुमच्या घरच्यान वयर दवरलेलें आसा की ती जावन आसा दुस्मान सैतान तुमकां ह्या लक्षान गुंतून दवरता आनी तुमकां हाडायता पळोवंक की ह्याच्या फाटल्यान जो व्हड दुस्मान आसा ते तुमकां दिसना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक So आर्गां. get your focus out, तर तुमचें लक्ष तुमी कोट सरात because there is the God of this age. आनी कित्याक ह्या युगाचो एक देव आसा. He doesn't want your life to be blessed and glorious and a faith person moving mountains. He doesn't want that. He's Yeah. keeping you busy with some small mosquitoes around you. ह्या युगांचो And he's देवाक making you feel there are tigers around you. They're not. ह्या युगांचो देवाक नाका की तुमी फुडें सरलेली आनी तुमकां तुमी आशिर्वादीक जाल्ली आनी त्या पासत तो तुमकां ल्हान ल्हान वस्तूंनी आनी व्यक्तीचे लक्षांनी तुमकां गुंतून दवरता आनी तुमकां दाखोवन दिता की ती जावन आसा वागा परी. Be serious with your walk with God.
The enemy is all out there. देवा सांगाता तुमचे चालेन तुम्ही एकदमच गंभीर रावचे कित्याक दुश्मन भायर आसा भोंवता Hallelujah. फिरता हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा If your relationship with God is good, जरी तो you are connected to a place where there is unity, there is love, there is the gospel, there is protection. जरी तो देवाच्या संपर्कान बरे तुम्ही आसात न्हू आनी तुमचे संबंध देवा बरोबर एकदमच बरे आसा आनी एके जाग्याच्या संपर्कान आनी तुमी आसा जे जाग्यार मोग मैपास आनी एकवट आसा जाल्यार तुमी सुरक्षीत आसा The only thing that will keep you safe is your time in the presence of God. ह्या संवसारान आनी असल्या परिस्थितीन तुका एकूच वस्त तुका सुरक्षीत दवरता ती जावन आसा तुजो वेळ देवाच्या सांगातान आनी तूं देवाच्या संपर्कान रावता And being connected to the church, आनी सोबेच्या संपर्कान रावता तातून because there is protection in that. कित्याक एकवटान देवाच्या संपर्कान आमी रावतात तातून आमकां संरक्षण मेळटा Hallelujah. हालेलुया What are portals? आनी उगडावण कितें जावन आसा Once again, I am getting to that topic. पुन्हा एकदा ह्या विशयाशी आमी येतात Portals are doors. आनी उगडावण जावन आसा दारां It is that you move from one place into another place. आनी अशें करून तुमी एके जाग्यांसान दुसऱ्या जाग्यार तुमी स्थलांतर करता Hallelujah. हालेलुया They are transitions. आनी ती स्थलांतर जावन आसात You move from one environment into another environment. एके वातावरणसान दुसरे वातावरण तुमी वेतात Because there will be situations in your house. It could be your तुझे- husband, it could be your wife, it could be your children. There are portals open and the behaviors will tell basically something is going wrong. कित्याक घरान कसले तरी परिस्थिती आसा जावं तुमची भुरगीं जावं तुमची घरची कित्याक उगडावण आसात आनी ते उगडावण आमकां दाखयता कित्याक तुमचें कितें चुकता घरान A family should be the most happiest place आनी एक कुटुंब जावंक जाय सगळ्याकीन खुशालकायेचो जागो where God's glory is revealed, His presence is जाग्यार there, देवाची and we just love उपस्थिती the Lord more than our आनी family. देवाचें हाजीरपण उक्तें जाता ते जाग्यार हाजीरपण आसा आनी आमी त्या देवाच्या उपस्थितीन हाजीरपणाचो अदीक आमी मोग करता म्हूण How many are with me what I'm saying? कितकी जाणां म्हाज्या सांगात आसा हांव Hallelujah. उलयतां तातून Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Hallelujah. हालेलुया So you'll find that, especially, if you did not believe in Jesus before, आनी तुमी पळयतले की खेरीच तरेन जर आदी तुमी जेजूचेर विश्वास दवरूंक नाशिल्ले because of situation, the portals of the past, कित्याक तुमी देवा कडसून कोड सोरलेले आसा म्हूण जे आदले जिविताचे उगडावण आशिल्ले because of your unfaithfulness, तुजे because of your अविश्वासपणाक wrong लागून talking, you have आनी opened तुजे the चुकीचे portals of your उलोवपाक past लागून life. तुवें आदले जिविताचे उगडावण तुवें उक्तें केल्लें आसा Hallelujah. हालेलुया So in your house, तो if तुझ्या घरान- some person is not changed, कोणी तरी व्यक्ती बदलूंक ना there are strongholds you need to fight and get out of it so that you will carry the presence of God wherever you go. ती घडा आसा जी घडांचेर तुवें झुजोंक जाय आक्रमण करूंक जाय आनी भायर सरोंक जाय Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी So, when there are portals from heaven, जेन्ना स्वर्गीचे उगडावण आसात we showed how God opened the heavens to आमी feed the Israelites the manna for 40 years. आमी There was a तुमकां portal open. आमी तुमकां दाखयल्लें आसा कशें परी स्वर्गीचें उगडावण उक्तें जालें आनी अशें करून 40 वर्सां इस्रायली तांकां देवान स्वर्गीचें जेवण माना फावो केलें Hallelujah. या Jesus उगडावणा was वरवीं the portal of abundance blessing. आनी जेजू जावन आसा उगडावण भरपूर आशिर्वादाची If you believe in Jesus, जरी तो तूं जेजूचेर विश्वास दवरता hallelujah, हालेलुया and things are not happening the way the Bible says, And- there are portals of Satan. Somewhere you are in a block. तुमी जेजूचेर विश्वास दवरता आनी जशें पवित्र पुस्तक आमकां बासायता त्या प्रमाण आमची जिवितान ती बासावण्यो घडोवन येयना जाल्यार खंयसर तरी तुमच्या जिवितान उगडावण आसा आनी त्या उगडावणा खातीर तें सगळें शिरकोन उरलेलें आसा Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा Hallelujah. हालेलुया So in your life, there will be doors continuously. You move from one door to the other, to the other, to the other. If you are climbing up,
तो तुझे जिवितान दारां अखंडित आसतले एक दारांसान दुसऱ्या दारान तूं पासा जातले दुसऱ्या दारांसान तिसऱ्या दारान अशें करून दारान एकी दारांसान दुसऱ्या दारांसान तुमचे चालूच प्रवास आसा आनी Hallelujah. जरी तो तूं फुडें सरता तुजे जिवितान प्रगतीत जाता जाल्यार Any person कोणी व्यक्ती not working hard to grow spiritually is coming to time pass. कष्ट करून वावर करिना आत्मिकतायेन वाडोंक जाल्यार तो फक्त येता आपलो टायमपास करूंक He is not realizing the intensity of the anointing over here to make you go way beyond where you are. तो वळखून घेना हांगासर उपस्थितीची खोलाय आसा जी उपस्थिती तुका आदार दिता फुडें सरोंक आनी जे स्थितीत तुवें आसूंक जाय ते स्थितीर पावंक तुका आदार दिता Only when there is an opposition, God फक्त can जेन्ना विरोधी आसा तेन्ना propose your blessing. देवाच्यान त्या विरोधीन तुजे आशीर्वाद तुका घोषणा करूंक शकता I'm talking about years of experience. Please take it seriously. वर्सांचे अनुभवांसान हांव उलयतां आनी तुमी ते एकदम गंभीर तुमी घेवचे There is an anointing that comes as I speak into जशें your हांव lives. उलयतां तुमचे जिवितान एक अभिषेक उतरता Thank God for the forces that are rising up. आनी आमी देवाक दिन वाजता जी आड शक्ती Don't उप्रासतात complain. त्या It's खातीर the good time. तुमी गुणगुणचे न्हय पूण हो जावन आसा एक बरो वेळ We have to declare the name of the Lord, which is a name above every name. ह्या वेळान आमी ते नांवाची घोषणा आमी करूंक जाय जे नांव जावन आसा सर्व नांवां प्रास वर्ते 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजूक हारगां Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी You see, on your door, hallelujah, we put a scripture. हे पळय तुमच्या दारात तुम्ही एक शास्त्र मारून घेतात That is also a portal. ती जावन That is a आसा एक blessing. उगडावन You आशीर्वादाचे put scripture on your wall, you speak. That is what तुमचे- the Israelites practice. तुमचे उंतीचे तुम्ही एक शास्त्र लिवता तो मारून दितात ते जावन आसा एक उगडावन आणि हे इस्रायली तांची एक अभ्यास आशिल्ले एक मर्याद आशिल्ले People are so frightened to put scripture where maybe in their business where they need to do it. लोक एकदम भियेतात तांचे धंद्याचे जाग्यार तांचे जे वस्तूचे देवाचे शास्त्र लिहून घेवपाक ओ लावन घेवपाक Deuteronomy chapter 11, verse 18-21. Fix these words of mine in your heart and minds. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Teach them to your children, talking about them when you sit at home and when you walk around the road, when you lie down and when you get up. Write them on the door frames of your house and on your gates, so that your days and the days of your children may be many in the land the Lord swore to give your ancestors, as many as the days that the heavens are above the earth. ही म्हजी उतरां तुमच्या काळजान आनी आत्म्यान कोंचून दवरात आनी ती तुमच्या हाताक एक खुणा कशी आनी तुमच्या कपलार एक तकटो कसो बांदात तुमच्या भुरग्यांक ते शिकयात घरांत जावं घरा भायर विसवांत जावं वावरांत तुमच्या मनात तोंडान गळयात तुमच्या घराच्या दाराच्या कवडांचेर आनी धारवंटांचेर ते बरयात तेन्ना तुमी आनी तुमची भुरगीं सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वसांक दिवंक बासायलोल्या गांवांत लांब आव भोगतल्यात जमनी वयर मळब आसा सो तुमी जेतल्यात Hallelujah. हालेलुया That's why we have to learn scriptures. याच पासत शास्त्र शिकची गरज We आसा have to write it down. We have to speak His word. आमी ते लिहून काडची गरज आसा आनी उलोवची गरज आसा Hallelujah. हालेलुया That is what God instructed for us. आनी देवान हे फरमायल्लें आसा आमच्या खातीर Write it on your hands, write it on तुमच्या your हातीर forehead, तुमच्या write it in your कपलार hearts, तुमच्या write it on the door काळजाचेर frames. तुमच्या दारार तुमी ते बरोवन काडात Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा Thank you, Jesus. देवाक Because that दिनवासनी. door becomes, when there is a scripture, it becomes a doorway into our blessings. कित्याक दारात जेन्ना एक Because you have शास्त्र declared the name of the
Lord. तुझ्या दारात जेन्ना एक शास्त्र लिवलेलं आसा तो ती दार जाता एक उगडावन आशिर्वादाची तुझे जिवी घरान भितर सरोंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Today, many times, whatever we have, we are half afraid because somebody might read it. But many times I'll tell you, it's not like that. Somebody will read it and get blessed. आणि सबार पाटी आमी ते दारार मारतात पूण आमी भिरांतीन आसात कित्याक कितें ताजे जबाब आमकां मेवतलो पळय ते पूण खरें म्हणल्यार तशें न्हय तें कोण तरी तें शास्त्र वाचून ती आशिर्वादीक जातली. Hallelujah. हालेलुया. Out of 100, 10 people might not like it, but 90 people will be blessed because of the word of God. Wherever your business, your door, your houses, it is a blessing for him when he reads the word. तर 100 लोकांतले 10 लोकांक आवडचे ना पूण 90 लोकांक ते आशिर्वादीक जातले जेन्ना ती ते शास्त्र तुमचे कामाच्या जाग्यार तुमच्या धंद्याच्या जाग्यार तुमच्या गाडयेचेर तुमच्या दाराचेर तुमच्या उंतीचेर ती वाचता तेन्ना ती आशिर्वादीक जातली. Whatever is happening around us teaches us what we have to be. जे कितें आमचे सरभोंवती घडटा ते फक्त आमकां शिकयता कशे परी आमी जावंक जाय पळय. We are in the best of times to proclaim the name of the Lord. सर्वाकीन बरे वेळान आमी आसा जे वेळान आमी जे देवा धन्याचे नांव आमी परगटोवंक शकता. Because the forces of darkness are uprising. कित्याक या काळुकाचे शक्त्यो जे आसा ते उपरासतात. Only the light to put the darkness away. आणि फक्त उजवाड या काळुकाचे जैत व्हरोंक So शकता. thank God for what is happening. तो We have to pray, we have to war, आमी and देवाक we have to दिनवास believe या the impossible. आणि आमी मागणे करूंक जाय आणि जे अशक्य आसा ते शक्य जातले म्हणून आमी विश्वास दवरूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. So you and I have to uplift, declare the name of the Lord. तो तुवेन आनी हांवेन आमी जेजूचे नांव आमी वयर काडूंक जाय प्रचार करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. You have to rise up today. Today you are going to As- go with a new understanding and rise up in faith in the name of our Lord Jesus आयज Christ. दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवेन वयर सरोंकूच जाय आनी त्या नांवान तुवेन ह्या जाग्यार सान वचोंक जाय. Today, if your children are not with God, it is the fault of the father and mother. आयज जरी तो तुमची भुरगीं देवा सांगाता ना हाजी चूक जावन आसा आवय बापूयची. Because you looked to your own flesh, you did not change, and today your effect is gone into the child. You are responsible. कित्याक फक्त तुवें लक्ष दवरलेलें आसा तुजे कुडीचेर आनी कुडी वोंडावण्योचेर आनी आयज ताचो परिणाम तुमच्या भुरग्यांचेर तुमी पळयता. तुमी जबाबदारी तुमची भुरग्यां खातीर. You need to repent every day because of दर this. दिसा ह्या खातीर तुवें पश्चाताप करची गरज. The Bible says, पवित्र my शास्त्र house आमकां shall be कळयता a house की of prayer. म्हजो घराबो जावन आसतलो एक मागणेचो घराबो. Many of you have not been strict. खूब जाणां तुमी तुमच्या भुरग्यांचे परवरिशा बद्दल देवाच्या उतरांनी तुमी शिस्त नाशिल्ले. Today, what are you giving your children? आयज तुमच्या भुरग्यांक तुमी कितें फाव करतात. Hallelujah. हालेलुया. How are you praying so that the children will rise up as great men and women of कशे God? परी आनी कितके तुमी मागणे करता की अशें करून तुमची जी भुरगीं आसा ती वर्ती देवाची सेवकां जावंक पावतली म्हण. Hallelujah. Hallelujah. They stand here in the name of Jesus to आनी ती हांगासर जेजूच्या let नांवान the ती darkness go. उबी रावतली आनी तांचे उजवाडान काळूक कोट सोदतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. The word that the name was called mezuzah, that's the door frame, where they used to write the scriptures. आनी जे दाराच्या कोवण्या वयर नांव घालताले शास्त्र लिवताले ताका नांव आशिल्लें मेजुसा. Hallelujah. हालेलुया. Samaritans, hallelujah. Literally, they used to put the 10 commandments on the door. आनी दाराच्या कवणाचेर जे समारी लोक आशिल्ले समारिती लोक आशिल्ले ती कवण्याचेर ती 10 मानमेंट लिहून घेताले. Today, hallelujah. आयज Jesus came जेजू आयलो and opened a portal and said, you are the temple of the living God. आनी आयज ताणें एक उगडावण केलें आमच्या खातीर आनी खास एकल्याक ताणें कळयलें की तूं जावन आसा देवाचो मंदीर. What you can be if आणि you are the किजन- temple of the living God. कितें तुजें जावंक जाता कित्याक तूं जावन आसा जिव्या देवाचें मंदीर. How much have you experienced as you walk? The living temple moves wherever you are, burns out what is wrong.
आणि कितके तुका अनुभव भोगलेले आसा की जे जाग्यार तूं चलता जे जिवे देवाच्यो मंदी तूं जावन आसा कितके त्या उपस्थितीन कितके ताजे हाजीरपणान ते जे कितें तुजे सोरभोंवती आसा ते लासून उडयता. I want to be selfish about this. पूण ह्या बद्दल हांव आपस्वार्थी जावंक सोदतां I want to be there. आनी ते जाग्यार हांव वसोंक सोदतां. What the Lord has kept for me. ते जाग्यार जे देवान म्हाका That my life is a living temple wherever I go. जिसोरी हांव वयता म्हाजे जिवीत एक जिवे That देवाचे whenever मंदीर they see, जावन they will आसतले. see my master Jesus. आनी जिसोरी लोक म्हाका पळयतात ते पळयतले की म्हजो धनी जेजू क्रिस्त आसा. Not a loser. आनी हांव एक हारता तो Not a न्हय. loser. हांव हारता तो न्हय. Not a हांव loser. हारता तो न्हय. Not my head bowed down to the demonic world. आनी हे जे अशुद्ध संसार अशुद्ध आत्म्याचे संसार आसा माझे मान कधीच बागचे ना. Not bowing down to every situation and आणि every दर demon or एक every परिस्थिती spiritual आणि thing दर that एक is trying to put me down. आत्मिक वस्त आनी No. दर एक अशुद्ध आत्म्याक माझो मान भागचे ना. How many of you want to be selfish like me? आनी माझ्या सारकेलो कितकी जाण आपस्वार्थी जावंक सोदतात That you want His presence की तू in and सोदता out wherever you are. What is your problem? What are you fighting? तो तुझे संकोच कितें जावन आसा आनी कितेंचे तू आक्रमण Some करता. small mosquitoes around in the आणि तुझे family or your सोरभोवती लहान situation. जुवारी Some तुझे demons सोरभोवती jumping आसा. from here to there. आनी, What? Tell me. आनी अशुद्ध आत्मे ह्या वाटेन त्या वाटेन उडयो मारतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Today, आयज God is asking you, देव तुका विचारता what is happening in your home? तुझे घरान कितें घडटा. Is there peace? शांती आसा. It's time you change your life. पूण आतां वेळ आयला की एक एकल्यानी आपले जिवीत बदलचे. You see, many times, hallelujah, हे it पळय, was सभार instructed पाठ. that when you go to pray, you need to be in a room inside. अशें आमकां फरमायिल्लें आसा की जेन्ना आमी मागणें करतात तेन्ना आमी एके भितरले कुडीन आमी वसोंक जाय. Because any person who separates to pray, you'll see the miracles. तर ह्याचो अर्थ जावन आसा की कोणी व्यक्ती कुशीन सोरता मागणें करूंक जाल्यार तो आपल्या दोळ्यांनी मिलाग्र पळयतलो. You will see miracles. मिलाग्र पळयतलो. Today, what I'm speaking is all आयज जे miracles. कितें हांव उलयता ती सगळी जावन आसा मिलाग्र. It's all because being in the presence of God. हे फक्त जावन आसा देवाच्या हाजीरपणान आसा म्हण. Today, you are going to go different. आयज तुमी ह्या जाग्यार आसान एक Husband and wife. एक अंतर तुमकां घडोवन If तुमी there is a घेतल्यार. situation in your house, गोवानीक बायलां जरी तो तुमचे कुटुंबान कसले तरी एक परिस्थिती some आसा. wrong spirit is troubling your husband, your wife, your children, कसले तरी चुकीचो please आत्मो deal with it today. तुमकां त्रास दिता जावं ते घोवाक जावं ते बायलेक जाल्यार तुमी हायच देवाचे हाजीरपणान आसून तुमी मागणें करची गरज आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Let's all stand up. सगळीं आमी उबी रावया Let us surrender our situations to God. आनी आमची जी परिस्थिती आसा ती आमी देवाक समर्पण करुया. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Turn to somebody and say, today you are going to be a mountain mover. Come on. आयज कोणाकय पळोवन तुमी म्हणजे की तूं हायज एक दोंगर कुशीन काडटा तसलो व्यक्ती जावंक पावतलो. Hallelujah. हालेलुया. If you believe more for that person, tell him 3 times. आनी सरी तो तूं त्या व्यक्ती खातीर अदीक विश्वास दवरता जाल्यार 3 पाटी ताका सांगचें की तूं जावन आसतलें एक दोंगर कुशीन काडटा तसलो व्यक्ती. तूं जावन आसतलें एक दोंगर कुशीन काडटा तसलो व्यक्ती. तूं जावन आसतलें एक दोंगर कुशीन काडटा तसलो व्यक्ती. आमेन. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Say, Lord, we are sorry. तर दोनिया कडेन We बक्षणे have माग. not lived the life that you have kept for us. आमी दोनिया चुकल्यात जे जिवीत तुवें आमकां थारायल्लें आसा दवरलेलें आसा त्या We प्रमाण आमी went जिवीत after our जिवंक own desires, आनी आमचेच वंडावण्यो फाटल्यान आमी धांवली after our own children, our own families. You know, they are futures. आनी आमचेच गोराब्या फाटल्यान आमी धांवली आमच्या भुरग्यांच्या फुडारा फाटल्यान आमी धांवली Instead of going after you, who is the author and finisher about our lives. आनी तुज्या फाटल्यान धांवपाक आमी सोडून दिले कित्याक तूं जावन आसा आमचे जिविताचे आमच्या भावार्थाचे सुरवात आनी अंत. Lord, help me today. दुनिया आयज म्हाका आदार दी. Lord, help me today. दुनिया म्हाका आदार दी. Lord, help me today. दुनिया म्हाका आदार दी. I come in repentance. आनी हायज हांव प्रश्चातापान I येता. come in repentance. हांव Lord, प्रश्चातापान I येता. don't want to see what is going wrong. I want to see what has to made right for my life. आनी हांव
म्हाका नाका पळोवंक की म्हाज्या जिविता बद्दल कितें चुकलेलें आसा पूण म्हाका पळोवंक जाय की म्हाज्या जिविता बद्दल कितें सारकें आसा पळय तें. Lord, today I want your authority in my life. आनी आयज हांव सोदतां म्हाज्या जिवितांत तुजो अधिकार. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Today you are going to prophesy. आयज तुमी प्रवाद करतले. You are going to prophesy for your life first. आनी आयज तूं तुज्या जिविता खातीर पयले तूं प्रवाद करतले. Because you have to be what God wants you to be. कित्याक तूं जावंक पावतलो जे देव सोदता तुवें जावंक If you are जाय. spiritually blessed, you can bless somebody आनी else. जरी तर तूं आत्मीकतायेन आशिर्वादीक जाल्लें आसा जाल्यार हेरांक तूं आशिर्वाद फाव करूंक जाता. Oh, hallelujah. हालेलुया. Se makara sakara se kerebe. Hallelujah. Robasana Bless you, Lord. karaba Thank se you, kerebe. Jesus. Hallelujah. Glory to Lord. Glory. E nama sakaraba re kerebe Hallelujah. sakaraba. Hallelujah. Oh, Rabba Oh, Shiraba. we speak to the air Glory, today. glory, Hallelujah. glory to Lord. Oh, yeah. Rabba We Shiraba. speak to the air today. Hallelujah. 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 We are Glory carrying to- the authority of Jesus. Hallelujah. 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 Oh, yeah. Oh, Masakaraba. Hallelujah, Jesus. We are declaring the authority of Jesus over your family members, over your properties. जेजूचे अधिकार तुझे जिविता वयर तुझे बाटांबेसा वयर आमी घोषणा करता. And we are going to declare the authority to whoever is troubling you, wherever he is. आनी खंयचो अधिकार तुका त्रास करता आनी कश्ट दिता ताजे वयर आमी जेजूचे नांव घोषणा करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise तो the Lord. खंयसोरी आसोली. Matthew 28:18. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus came up and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. जेजून फुडें सरोन म्हटलें सर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. Hallelujah. What the Bible says, पवित्र शास्त्र कितें सांगता? all authority सर्व अधिकार under heaven and earth स्वर्गार आनी संवसारा सकला is given unto Jesus. देवाक जेजून दिल्लो आसा. Which is that authority that is troubling you? तर कसलो अधिकार तुका त्रास करता? Which is that force is putting you down? कोण ती शक्ती जे तुका सकला उडयता? Declare the authority of त्या Jesus शक्तीक आनी त्या अधिकाराक तुवें over your जेजूचें नांव situations, तुजे परिस्थिती वयर तुवें घोषणा करची. over the problems that you see. तुजे संकश्ट जे तुका दिसता ताजे वयर Say, I जेजूचें नांव घोषित stand in कर. the authority of Jesus. आनी Come on. अशें घोषणा कर की जेजूच्या अधिकारान हांव उबें रावता. I stand in the authority of Jesus. जेजूच्या नांवान हांव उबें रावता. I'm moving to a different dimension. आनी हांव दुसऱ्या स्थितीर हांव My स्थलांतर door is जाता. Jesus. आनी म्हजो उगडावन I'm जावन entering into the उगडावन door. जावन आसा जेजू आनी ह्या दारान भितर And हांव I'm सोदता. claiming what is mine. आनी हांव जे माझे कितें आसा In ते the name हांव of हक्कान घेता Jesus. जेजू क्रिस्ताच्या Free नांवान. witchcraft दर एक घाडीपण in my family, माझ्या कुटुंबान in the past. माझ्या इतिहासान Devil, I speak now. देवसार हेच वेळार हांव I घोषित करता. stand in the authority of Jesus. हांव जेजू क्रिस्ताच्या I अधिकारान उबें stand in the रावता. name of Jesus. हांव जेजू क्रिस्ताच्या अधिकारान उबें And I रावता. speak to the airwaves. आनी ह्या जे वारो I आसा speak to everything that is around. वाऱ्याचे लारां आसा आनी सरभोंवती आसा ताका हांव घोषणा करता. The blood of Jesus is covering me. God's protection is on my life. जेजूचे संरक्षण माझे जिवितार आसा. I speak to that situation. आनी हायज ह्या परिस्थितीक हांव घोषित करता. I speak to that mountain. Think of that दोंगराक mountain. हांव घोषणा करता. That mountain could be a demon in your wife, a demon in your husband, a spirit, a stronghold that is troubling. There is a sickness. ही पर्वत जावंक शकता तुजे एक संकोच तुजे बायलेचे ओ तुजे घोवाचे जे तुका त्रास करता ओ तुजे एक दुयेंस जावंक शकता ओ कसले परिस्थिती जावंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. How many are feeling God's presence now? आनी कितकी जाणांक ह्या वेळार Say, Lord, I can feel you now. जेजूचा अनुभव तुमकां भोगता. I want it all. ते तुम्ही मानून घेवचे की I दुनिया want म्हाका to be सगळेंच that जाय. temple. आनी ह्या देव मंदिरान हांव हाजीर जावंक Take सोदतां. over everything that is troubling me. आनी माझे जे कितें त्रास करता म्हाका ते सगळेच Some things I don't understand. आनी कांय वस्तू म्हाका सोजमणी मेळना. The witchcraft आनी माझे सर that is there in my property. जे घाडयेपण आसा माझ्या witchcraft. बाटाबेसाचेर माझे घाडयेपण जे आसा
I see a lot of witchcraft in properties. आणि हांव पळयता खूब गाडये पण बाटा बेसाचेर आसा. Go back. फाटीं वसात Wherever, जिसरी whoever, कोणी Holy Spirit will reveal to you. पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दितलो. Break those portals. आणि ही उगडावन तुवें बंद दवरचे. Burn those portals. या उगडावन लासून तुम्ही उडयचे. Burn those portals. हे उगडावन लासून तुम्ही उडयचे. Burn those agreements. आणि हे जे कोबलात आसा ते लासून उडय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासने. How many are feeling that the Master is doing something आणि for you? कितकी जाणां हे वेळार तुम्ही अनुभवतात की दुनिया तुझे खातीर कितें तरी घडोवन हाडटा. Can I hear you? Hallelujah loudly. Let the devil hear. Hallelujah. Let that power or of his presence burn out everything that is wrong in you, that even you don't understand, and be cleansed today, every sin in you. तो देवाचे उपस्थिती सगळे जे कितें तुजे जिवितान नाका जाल्लें आसा ते उलपण उडोवचे. Get it burnt. सगळे उलपण उडोवचे. You're called to live holy lives. देवान तुका आपयले पवित्र जिवीत जीव. Your attachment to some things, आणि काय वस्तूच्या संपर्कान तू आसा. maybe friends, घडीत ती तुमचे maybe the mobile, इश्ट आनी मित्र, मोबाईल, maybe your past, घडीत तुजे आदले maybe your जिवीत, thought life. घडीत तुजे चिंतनाचे जिवीत. You are called to change now. देवान तुका आपयला आसा बदलोंक. Hallelujah. हालेलुया. Amen. Hallelujah. I'm seeing a change coming in your home. आणि एक अंतर तुझ्या जिवितान येता ते म्हाका दिसता. You have to declare the authority of Jesus. तुवें जेजूचे अधिकार तुवें घोषणा करूंक जाय. Ephesians 1:21. Far above all rule and authority and power and dominion and every name that is named, not in this age but also in the age to come. Oh, hallelujah. सगळ्या name of- स्वर्गींच्या परदाना, अधिकाऱ्या, पदव्या आणि राज्या वयर तशेंच आतांच्या व फुडल्या युगांतल्या कसली सट्ट्या आसलोल्या श्रेष्ठ नावांचेर देवान क्रिस्ताक अधिकार दिलो. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. All rule, all authority in the heavens, सर्व राज आणि सर्व अधिकार all स्वर्गात, power, all Sor pradana dominion आणि is sor- given to Jesus. शक्त्यो देवाक Not- दिल्या आसा. Not only now, but न्हय in the age to फक्त या come. युगांक पण येवचे युगांक वय. Feel that authority of the name of Jesus you carry with you. हे पळय जे जेजूचे अधिकाराचे सामर्थ्य तुझे जिवितान घेवन आसा पळय ते. I want you to read once again Ephesians 1:21. Oh Rabba Sakaraba Rakaraba Sakaraba Nekere. स्वर्गार सगळ्या स्वर्गींच्या परधाना, अधिकाऱ्या, पदव्या आणि राज्या वयर तशेंच आतांच्या व फुडल्या युगांतल्या कसली सट्ट्या आसलोल्या श्रेष्ठ नावांचेर देवान क्रिस्ताक अधिकार दिलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Everything, even what the enemy is planned in the future, आणि we have authority over that situation. सोर वस ते देवसारान फुडारा खातीर येवजेलेले आसा त्या येवजणे वयर आमकां अधिकार आसा जेजूच्या नांवान. Hallelujah. हालेलुया. Every plan of Satan over your life in the authority of Jesus can be stopped right now. शैतानाचे धर
येवजण जे तुझे जिविता वयर मांडलेले आसा आताच या वेळार जेजूचे नावान ते आमी आडावन दवरता. Let your आमी voice बंद speak करता. now. Come on. आतां तुजो ताळ्यान तुवें ते We are declaring the name of the Lord. आनी जेजूचे नांव आमी घोशीत करता. This is what is written in the word of God. आनी अशें देवाचे उतरान बरयल्लें आसा. You are declaring the authority in the name of Jesus. जेजूच्या नावान तू देवाचो अधिकार तू घोषित करता. Hallelujah. हालेलुया. Far above all principalities, सोर प्रधान all powers, सोर शक्ती all might. सोर ताकती वयर Jesus is the one which is above every जेजूचे authority. नाव जावन आसा ही सर्व नांवां प्रास व्हरते. Today you are chosen, आयज तुका विचून काडलेलो chosen आसा. by God देवान विचून काडलेलो to आसा. move mountains, दोंगरा कुशीन move काडोवच्या situations, खातीर आनी परिस्थिती heal कुशीन the sick. काडोवच्या खातीर आनी दुयेंत लोकांक पेकोणी दिवच्या to खातीर be a time changer, आनी एक वेळाचो स्थलांतर to be करच्या a time खातीर changer. एक वेळाचो अर्थ Your राखच्या time is खातीर changing from today. आयज तुजो वेळ बदलता. Your आयज time is changing from today. आयसान तुजो वेळ बदलता. The enemy has to bow. Family members have to bow. आनी तुजी जी गोची आसा तांची God has joined your marriage. कित्याक देवान तुमचे लगीण एक करून दिल्लें आसा. Today, those who are watching आयज जे लोक दूरदर्शनाचेर पळयतात, watching by YouTube, युट्यूबा वयर Facebook, आनी or फेसबुका other वयर media, आनी दुसरे I सोशल speak to मिडिया every वयर marriage दर एक लग्नाचे जिविता वयर हांव that is प्रवाद going करतां. through a trouble, एक कश्टान सान तुमी पासार जाता that is on the verge of divorce. आनी तुमी कोड तो वेळार पावले कुशीन सोरची. I arrest it in the name of जेजूचे Jesus. नांवान हांव ते थांबयता. That marriage will come back together. जेजूचे नांवान हांव ती That marriage will come back together. जेजूच्या नावान हांव ते In the हाडायता name of आनी Jesus. घोषित करता की तुमचे काजारी Hallelujah. जिवीत परतून एक जातले. Hallelujah. जेजूच्या In the नावान name of Jesus. जेजूच्या नावान Every disturbance in the husband and wife, गो आनी बायला मदेका जे we उचांबळ stop जाल्ले it with the आसा authority in the name of देवाच्या Jesus. अधिकारान जेजूच्या नावान आमी ते आडावन दवरतात. Every confusion आनी दर एक जे be set उचांबळ right in the name of Jesus. जेजूच्या नावान तुमी सगळे ते सारखे जाग्यार Oh, hallelujah. जावचे. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन Come on, वासने. speak to your mountains. आयज तुम्ही तुमच्या परिस्थितीक तुमच्या दोंगराक तुम्ही घोषित करचे. The biggest mountain God wants is that you become holier every day. आणि Consecrated for the glory of God. देवाचे- Consecrated for His name. देवाची व्हड पर्वत तुमचे जिवितान उबे जावंक जाय ते जावन आसा. दोर दिसा तुमचे जिवीत देवाक जापसाली जावचे. दोर दिसा तुमचे जिवीत समर्पण look at this जावचे. scripture and आनी read it ताजे loud. Come on, हाजीरपणान everybody. दोर दिसा तुम्ही रावची. Read this scripture loud. Come on. Hallelujah. हालेलुया. Everything that the devil is planning, दोरी एक वोस जे देवसार येवजिता. God has closed that portal down. आणि ती उगडावन देवान ते बंद दवरलें You are rising up today. बंद केल्लें आसा. You are moving from faith to faith. आणि आयज तू प्रास्ता You are going from this door to another door. तू स्थलांतर जाता एके दारांसान दुसरे दारान तू भितर वेता. I want you to prophesy to your own life. Come on. आणि म्हाका जाय की तुमचे जिविताक तुम्ही प्रवाद करचे. In the name of Jesus. जेजूच्या If there नावान is some demons, strongholds you are having, speak to them. कसले तरी वायट आत्मे कसले तरी गडां तुमच्या जिवितान आसा ताका तुम्ही घोषित करचे. There are curses, there are situations. Speak to your house, speak to your land, speak to the earth. आणि कसले तरी तुमचे जिवितान श्राप आसा कसले तरी त्रास आसा धरणीचे ते तुम्ही ताजे का घोषित करचे. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेसू खारगा. Matthew 28, 18, 20. And Jesus came up and spoke to them. All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. जेजून फुडें सरण म्हटले सर्गार आनी संवसारान देवान म्हाका सगळो अधिकार दिला.
म्हणटूच वचन सगळ्या राष्ट्रांक म्हजे शिश्य करात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्या त्यो सगळ्यो याज्ञा पाळंक तांकां शिकयात आनी जाणो सायत सदांच सदां हय काळा युगांचे संपादने पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. Hallelujah. Hallelujah. If this scripture is not fulfilled in your life, then how God will be with you? जरी तर हे शास्त्र तुझे जिवितान संपूर्ण जायना जाल्यार कसो परी देव तुझ्या सांगाता आसतलो. Many people use their scripture. खूब God says, जाणां- I will be with you always till the end of age. They just that much part they did. But what is before that? पण खूप जाणां Go ही and make शास्त्राची disciples. उपयोग करता फक्त निम्न भाग घेवन की हांव तुमच्या सांगाता आसा पूण हांव तुमच्या सांगाता आसा पयले शास्त्रान कितें बरयलां आसा ते ती घेयनात. देव सांगता पयली फरमावणी आनी त्या उपरांत तो तुमच्या सांगाता आसतलो. There was a day you thought you'll be doing all these things. एक दिवसा अशें तुवें चिंतलेलें की You हे started सगळ्यो गोश्टी somewhere. हांव करतलो आनी खंयसर तरी तुवें सुरवात But केलें something has gone पूण wrong. खंयसर तरी चुकलां. Hallelujah. हालेलुया. Today God is giving you authority once again. आज देव पुन्हा एकदा तुका अधिकार फावो Go करता. and make disciples. वसात आनी शिश्य करात. Only then God will be with you. Is it written in the Bible? अशें पवित्र शास्त्रान बरयलां आसा. Any person कोणी who व्यक्ती doesn't witness and speak about God जो is देवा not a disciple बद्दल उलयना himself. आनी साक्षी दिना जाल्यार तो वयर सरलेलो ना. Hallelujah. हालेलुया. Anybody, hallelujah, कोणी व्यक्ती is not witnessing, he's not going and performing miracles, he's not doing things that Jesus, he is not a disciple of Jesus. कोणी व्यक्ती तो मिलाग्र्यो ताजे जिवितान हेराचे जिवितान तो मागून घेना आनी तो साक्षी दिना जाल्यार तो देवाचो साक्षीदार न्हय. Today God wants you to have your authority आज back देव सोदता की तुजे जिवितान परत देवाचो अधिकार देवचे म्हण and telling you you can still do it. आनी तो तुमकां सांगता की आजुनूय तुमच्यानी I'm करूंक still जाता. asking you, आनी तरी पूण हांव तुमकां rise विचारता up of that situation, तुमच्या परिस्थितीन तुम्ही वयर सरात go and make वसात disciples. आनी शिश्य करात And lo, I will be with you always. आनी हांव तुमच्या सांगाता सदांच आसतलो. How great it is. आनी इतके वर्ते ते The जावन आसा authority की देवाचो अधिकार that is with Jesus जेजू सांगता आसा above every ती spiritual अधिकार, forces, every darkness, जे all the दोर काळोखाचे principalities. शक्ती, That authority दोर that is आत्मिक Jesus प्रधाना says, वयर, I will be with you. सर शक्ती सर प्रधाना वयर जी शक्ती देवाची शक्ती आसा ती शक्ती आयज देव तुका फरमायता की ती शक्ती हांव तुज्या सांगाता आसतलो त्या शक्तीन In the end of the age. आनी युगाच्या संपादना पर्यंत. What a comfort for those who stand here आणि in the name of हांगासर Jesus. उबी- For God says, I will be with you. आनी हांगासर उबी आसा तांकां एक मोठे बुजवण जावन आसा की देव तुका सांगता की हांव तुज्या सांगाता आसतलो युगाच्या शेवटा पर्यंत. Hallelujah. हालेलुया. See the authority you carry. हे पळय कसलो अधिकार तुम्ही घेवन भोंवतात पळय ते. Look at somebody and say, you carry the authority in the name of कोणाकी पळोवन Jesus. तुवें म्हणजे की तू तुजे वयर तू एक देवाचो अधिकार घेवन तू भोंवता. हालेलुया. Say you are the mountain mover. Come on. आनी कोणाकी पळोवन म्हण की तू एक दोंगर आनी पर्वत कुशीन काडटा तसलो व्यक्ती. यू आर अ माउंटेन मूवर. You are a bigger mountain mover. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. How many are feeling the presence of God? Sometimes my words are not coming because the Holy Spirit is moving. केन्ना केन्ना म्हाजी उतरां भायर सरना कित्याक पवित्र आत्मो हांगासर वावर करता. Because the Spirit of God is speaking to you, is ministering to you. कित्याक I need to be silent. पवित्र आत्मो तुका तुजे कडेन उलयता ह्या वेळार आनी तुजी सेवा करता तेन्ना म्हाका That's why you leave me शांत sometime. I'm रावची just गरज quiet आसा. here because God wants to do something. It's personal love for you. तो तेन्ना हांवें उगी रावचें आनी हांव उगी आसा कित्याक हांवें परवानगी दिवंक जाय पवित्र आत्म्याक तुज्या जिवितान वावर करूंक. A big change is coming in your house. एक मोठे अंतर तुजे जिवितान तुज्या घरा बेन घडटा ह्या वेळार.
There are miracles stored in your house. आणि तुझे जिवितान आता एक मिलाग्राचे भांडार आसा. Let's pray, all those who are watching, okay, and you also can take the prayer. Hallelujah. Father God, I pray in the name of Jesus, those who are watching online, Lord Master, every form of witchcraft be broken, Lord. Every sickness come out, Lord. Lord, I pray, Lord Master, in the name of Jesus, Lord, things that are holding the families, your finances are blocked. Your finances are blocked somewhere. Hallelujah. Your business is not moving. I speak in the name of Jesus that it will move. It will happen, Lord Master. I pray that families will be restored, Lord Master. Lord, families just struggling, Lord, that they ought to have a break, Lord Master. They want to separate, Lord. I pray in the name of Jesus that things will change, Lord. I arrest every demonic strongholds over that marriage, Lord Master. Every sickness spirit, Lord Master. Every demonic spirit, Lord Master. I speak in the name of Jesus that right now you will be touched, you will be healed, you will be set free, Lord Master, and the abundance will come to you in Jesus' name. Amen. God bless you. Hallelujah.